Despite allegations of malpractices and misappropriation of funds made by some sugarcane cultivators against transport contractor Francisco Mascarenas, a majority of cultivators from Vadim, Rivona and Kankona have once again chosen him for the harvesting and transportation of their crops. Francisco, also known as Ayatin, has been assisting these farmers with harvesting and transportation since the Sanjeevani sugar factory ceased crushing cane 4 years ago. Despite doubts about Francisco's involvement this year due to the allegations made against him last year, sugarcane harvesting began in Neturlim, bringing joy to the cultivators. Farmers who gathered in Neturlim expressed satisfaction with Francisco's services, stating that they have received full payment for the past 4 years. Francisco assured farmers payment of Rs 1800 per ton, covering all other costs including labor charges and transportation expenses. Tailor's Palette. Experience the magic of bespoke craftsmanship tailored just for you. Measure now and enjoy your perfect fit in just 2 hours. आमची उशल आसा ह्या उशेल दर वर्साक आमगे आयटीन बाब टोळे हाडून आमची उशल कापून व्हरतालो. आमकां टायम टू टायम व्यवस्थीत आमकां कापून व्हरतालो आनी आमकां तो जे कितें पयशे आसा ते वेळेवर आमकां इश्ट दितालो आनी तेणी आमकां कसलेच त्रास म्हणटा करूना. आनी आतां तशें फॅक्टरी आसा पळय न्हू, हे फॅक्टरीन सरकारान कितें करची, हे फॅक्टरीन पळय कितें सांगलां आमकां, सरकारान पळय सांगलां 2 वर्सांचें कितें दिता तें आमकां वेळेवेळ कोण फॅक्टरी चालू करची बरे भशेन आनी आमकां वेळेवेळ आमकां तें कमिशन दिवपा पळय न्हू तें दर वर्साक दिवचें. पूण गव्हर्मेंटान दिल्लें आसा तुमकां? हय, हेजे पयलीं आमकां गव्हर्मेंटान पळय कितें दिलां तें वेवस्थीत आमकां पावलां आनी आमी गव्हर्मेंटाचेर एकदम खूश आसात. तशें आतां ही फॅक्टरी जर चालू केली जायत आमकां गव्हर्मेंटाचें गव्हर्मेंट आमकां आमच्या जमनीचो विकास करपाक मेळटलो. दुसऱ्या हावेतीन बाबाचे आरोप जाता. तुमी म्हणटा कितें टायमार पयशे मेळ्ळे, पूण हावेतीन बाबाचे दुसरे वाटेचे आरोप जाता तेजेर. आयटीन बाबान पळय जें कितें केलां, उशाल मारपाचें, परदेशाकून टोळे हाडल्या, तो पळय झिजला. हे फक्त तेणी आपल्या सोयीच्या खातीर झिजला, आमच्या शेतकाऱ्या खातीर तो झिजला आनी तेणी आजून कोणाकूच फटींगपण करूनात. आनी ह्या बेस्ट लोक पळय ते आयटीनाचे हें खाल्लां तें खाल्लां अफवा पडयतात. हें तेणी हाडचें आनी तेणी टोळी उशाल मारून व्हरचें आनी सिद्ध करून दाखयचें की आपूण आयटीनाचें काम बरें केलें म्हणून. जेन्ना जो पर्यंत तो काम बरें करना तो पर्यंत आमी आयटीनाचेर विश्वास सोडपाक शकनात. आमी आयटीनाचेर विश्वास दवरतात. जर आतां पयलीं तेणी आमकां 100 रुपया दिवपा आसात त्या पासून आतां तुमकां दिता म्हूण सांगल्या तेणी, सरकारान ताका दिला तो आमकां दितलोच. इतलें आमकां खात्री आसा. आनी हें तिसरी वरस्तेचें, पूण आमकां केन्नाच प्रॉब्लेम जालो ना. जायत लोकांनी तेजेर कितें तरी फाटल्या दिसांनी व्हिडियो घातले, पूण आमकां दुसऱ्याचेर आरोप करपाचो ना. तेणें हेजेर आरोप केलो तेजेर आमी आरोप करना, पूण हेणें आमकां केन्नाच 5 पयशां फटोवूं ना. ओरिजिनल डुप्लिकेट स्लीप पळय म्हणटा ती स्लीप आमकां टायमार आमची स्लिपी मेळ्ळ्यो. हांव एक सादारण 1000 टन ऊस काडटा आनी ह्या ऊसाची म्हाका प्रत्येक टायमार जी पळय म्हजी फिल्डाच्यान गाडी वयतात परती ती गाडी लोडाक येतात त्या टायमार म्हाका ओरिजिनल स्लीप म्हजी म्हाका मेळ्ळी. पूण तितूंत एक पयशाचो ना कितें तितूंत कांयच हें ना, कांयच प्रॉब्लेम कांय ना. हावेतीन टायमार पयशे दिले, टायमार पयशे दिल्या, सांगले रेट आमकां ते पद्दतीन सारकी दिल्या. आनी ह्या वर्साक ते जेन्ना ते व्हिडियो पळय व्हायरल जाताले तेन्ना एक आमचेर एक अशें हें जाल्लें, म्हणजे एक सामकें एक हें जाल्लो त्रास जाताले की ह्या वर्सा ऊस उरतलो काय मारतले, हेजेर सामकें एक हें जाल्लें त्रास जाल्ले. आमकां एक एटॅक पर्यंत येवपाची असली परिस्थिती जाल्ली, कारण तो जर ऊस मारलो ना जाल्यार तो थंयच उरपाचो. मुखाल्ले फुडले सिजनाक ती आनी क्रॉप घेवपाची आनी कांयच परिस्थिती ना. तो सांगले ते भाशेन ऊस मारून व्हरता आनी ती जमीन निवळ जाता आनी ताजे नंतर मागीर दुसऱ्या वर्सा आमी दुसरी क्रॉप घेता. तर हायेतीन तर ना जाल्यार हें शक्य ना. नमस्कार. फाटल्या दिसा इश्यू जातालो की कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा किंवा ऊस मारून व्हरता हो हावेतीनाचेर खंय तरी वेगवेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान आरोप प्रत्यारोप जाताले. पूण प्रत्यक्षांत जर पळयत जाल्यार आमी वाडी गेले, नेत्रावळी गेले, तशेंच कोटारले जे सेक्शन आसा थंय येयल्ले आसा. फाटल्यान जो शेतकरी आसा आनी तेंचे सगळे आवाज जर आयकत जाल्यार तेंगे एकच म्हणणें आसा, हावेतीन बाबान 3 वर्सान जो ऊस व्हेलो तेजो टायम टू टायम आमकां पयशे मेळ्ळे आसा. सरकाराचे खंय तरी 100 रुपया उरल्यात ते सरकाराचे कडून उरल्यात तेवो मेळटले, पूण हावेतीनाचेर पूर्ण विश्वास आमकां आसा. कारण जर उशेल जर प्लॉटां उरले आनी हावेतीनान ते प्लॉटां जर निवळ करूंक व्हरना जाल्यार नेक्स्ट म्हळ्यार दुसऱ्या वर्साक तें पीक काडप खूब मुश्किलेचें जाता आनी थंय सगळे पडंग जमीन उरल्यान तेवूय लॉस वचून पडटा. कारण 3 वर्सांनी संजीवनी जी
जी आसा बंद आसा. पूण सरकारान एक शेतकऱ्यांक आश्वासन दिल्लें की 5 वर्सांचे खंय तरी आपूण मदत ही करतलो. पूण 3 वर्सां जाल्यार कंटिन्यू आसा. हे 2 वर्सांची फाटली मदत ही केल्ली आसा. म्हणटकीर सरकार उतराक शुवर आसा हें सत्य आसा. शेतकऱ्यांक एक म्हणणें आसा की संजीवनी ही परत एकदा सुरू जावपाक जाय आनी शेतकऱ्यांचो बॅकबोन जो आसा तो खंय तरी उबो रावतलो जाल्यार संजीवनी हें भवितव्य आसा. आनी ते दृश्टीकोनांतल्यान सरकारान आपले खंय तरी एक स्टेप मुखार वचोन खंय तरी संजीवनी उबी करची ना, एथेनॉल प्लांट तरी उबो करचो अशी प्रत्येकाची मागणी आसा. दुसरी आसताले हांगा सदांच व्हायरल जातालो तो स्लिपीचो बोगस म्हण. पूण स्लिपी हो आमकां जरी कळटा की स्लिपी हो केन्ना बोगस करपाक मेळना. एक सादो ड्रायव्हर जेन्ना ऊस कारखान्याक व्हरता तेन्ना स्लीप कितले आसा किंवा टनेज कितले ते ड्रायव्हराक खबर आसा. तेन्ना हुशार हुशार आसा. हांगा कितलेशे म्हाका दिसता हजारान टन काडपी आनी कितलीं वर्सां ह्या फिल्डां भितर वावरपी आनी ह्या हितूंतल्यान आपली फॅमिलीक पोसपी अशे शेतकार हांगा आसा. आनी शेतकारांक बेस बरी खबर आसा स्लिपी ह्यो फुटींगपणां जायना म्हण. पूण हे सगळे राटावळ करून काही शेतकऱ्यांक हातां धरून जे शेतकऱ्यांक उसच ना अशी लोकांक हातीं धरून व्हायरल करून व्हिडिओ खंय तरी बाकीच्या उसकारांक खंय तरी तेजे परिणाम करप. आतां म्हणलें आसा की एटे काडपाचो जो प्रश्न आसलो कारण हावेतीन जर फुडें सरना जाल्यार बाकीचो कोणूय येवन करना. तेंचे आनी एक मत आसा की हावेतीनाचे बरो जर कोण आसा कॉन्ट्रॅक्टर तेणी हांगा फुडें येवचें बेश्टे उलोवन हांगा उशेलकारांक त्रास करचे न्हू अशें तेंचें म्हणणें आसा. आनी आमी पळयता की हावेतीनाचे विश्वास दवरून परत एकदां आतां 3रे वर्साक सगळे शेतकऱ्यांनी हांगा परत एकदां ऊस मारपाची जबाबदारी दिल्ली आसा. म्हणटकीर क्लियर चीट जाता की हावेतीन सगळे शेतकऱ्यांक सर्व समान तशेंच समान अशें जे कितें मेळटा तें तेंच्या हाती पर्यंत पावल्लें आसा, तेंच्या परिवारा पर्यंत पावल्लें आसा. हेंवूय तितकेंच सत्य आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.